मळबा संतोषान बॉब मार, पृथ्वे उल्हासीत जा, पर्वतानो आनंदान गायन करा, कित्याक सर्वेस्पोर आपले परजेक बुजवण दिता आणि आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता, जागयता. इजाया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत अध्याय 49 श्लोक 13 अशें सांगता. मोगाचनो, आमच्या दिसपडत्या जिणयेचें वजन तें जावंक पुरो आमच्या कामाचें वजन वा पिडेचें, प्रायवंतांची साखरी करचें वा कुडीच्या उणाच्या भुरग्यांचें पालन पोशण करचें. असलें थोडे पोवटी वजन जाता तशें आमकां भोगता. तें वजन हाळू करचें कशें हें ह्या कंताराद्वारे समजून घेवया. येया तुम्ही सोमेस्त लोकानो, मुझे सरशीन तुम्ही येया. कष्टातल्यानो वजन वावयतल्यानो, विशेव तुमकां हांव दितलो, विशेव तुमकां हांव दितलो. येया तुम्ही सोमेस्त लोकानो, मुझे सरशीन तुम्ही येया. कष्टातल्यानो वजन वावयतल्यानो, विशेव तुमकां हांव दितलो, विशेव तुमकां हांव दितलो. जेजू तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचे तुम्ही शिका. जेजू सुलाभ ते वावो आणि मुझे ओझे वावो खाडू. जेजू तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचे तुम्ही शिका. जेजू सुलाभ ते वावो आणि मुझे ओझे वावो खाडू. येया तुम्ही सोमेस्त लोकानो, मुझे सरशीन तुम्ही येया. कष्टातल्यानो वजन वावयतल्यानो, विशेव तुमकां हांव दितलो, विशेव तुमकां हांव दितलो. लागचे आज तुम्ही शिका. हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजासो, मेळटले तुमकां समाधान, शांती समाधान तुमकां मेळटले. मुझे लागचे आज तुम्ही शिका. हांव भोळ्या आनी
खालत्या काळजासो मेळटले तुमका समाधान, शांती समाधान तुमका मेळटले. येया तुम्ही सौमेस्त लोकांनो, मुझे सरशी